नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी भलायकेच्या कारणावेल्यान आपल्या पदाचो राजिनामो दिला. धनखड हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी आदरणीय मंत्रिमंडळाचे मनापासून आभार मानल्यात. 7 वर्सां परस चड सेवा दिल्ल्या रोजंदारी कर्मचाऱ्यांक तात्पुरतो कर्मचारी दर्जो दिवपाची सुधारीत येवजण 1 ऑगस्ट 2025 सावन लागू जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हो म्हत्वाचो निर्णय जाहीर केला. ह्या निर्णयाक लागून सुमार 3000 कर्मचाऱ्यांक चड वेतन, रजा आनी हेर सवलतींचो लाव मेळटलो. Accommodation of the scheme for the daily wages, grant of the temporary status to the scheme of the government of Goa 2025. हातूंतल्यान दोन वर डेली वर्कर्स आशिल्ले, ओके, सगळे डेली वर्कर्स हांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिता. फ्रॉम द 1st ऑफ ऑगस्ट हांकां हेजे बेनिफिट्स जो आहा हो सगळो मेळटलो. बट त्याच बरोबर तो नॅशनली मेळटलो. म्हणजे इन शॉर्ट 7 वर्सां जेका कंप्लीट जाली तेका हे मेळटले, बट जेका 20 वर्सां कंप्लीट जाता तेका ऑलमोस्ट डबल सॅलरी मेळटली. मोपा विमानतळा सयत दाबोळी विमानतळ लेगीत कार्यरत उरतलो. दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना परत एकदां स्पश्ट केलां. बाबत जाल्ल्या शापोरा किल्ल्याचेर जाता तितल्या बेगीन दुरुस्ती करची अशें शिवोलीचे आमदार डिलायला लोबो हांणी विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना प्रक्रिया पुराय जाल्या उपरांत एका म्हयन्या भितर हें काम सुरू करता अशें पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी जाप दिली. पेडणे तालुक्यांत परवडपी दरांत घरां बांदपाची तजवीज गोंय सरकारान केल्या. हे विशीं उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याक सुचोवणी केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सभाघराक दिली. गोंयांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्या गणपती मुर्ती विकप्यांचेर सरकारान खर कारवाय करची. तशेंच गोंयांत पारंपारीक पद्दतीन चिकण मातयेच्यो मुर्त्यो करपी कलाकारांक गणपती मुर्त्यो विकपाक खासा दालन दिवचें अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्या. युनायटेड किंगडमांत काम करपी कांय नागरिकांक विजाची मुजत सोंपिल्ल्यान तशेंच आवश्यक कागदपत्रां नाशिल्ल्यान थळाव्या सुरक्षा यंत्रणेन ताब्यांत घेतिल्ल्या गोंयकारांक सरकारान कायदेशीर सल्लागाराची मजत दिवन तांचो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी आमदार वेंझी विएगस हांणी केली. प्रादेशीक आराखडो 2021 वरवीं रस्तो रुंदीकरण करतना लोकांची घरां, दुकानां तशींच आदली देवळां मोडची पडलीं तर सरकारान वाचोवची अशी मागणी आमदार विरेश बोरकार हांणी केली. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी सुकर्णा आशिल्ली डॉन बॉस्को शेतकी महाविद्यालयाक मान्यताय नाशिल्ल्यान हांगा शिक्षण घेतिल्ल्या विद्यार्थ्यांक शेतकी खात्यांतल्या नोकरे खातीर अर्ज करपाक मेळना अशें सभाघराचे नदरेक हाडून दिलें. वास्को शारांत उदका पुरवणेचो उणाव जाता हो प्रस्न सरकारान सुटावो करचो अशी मागणी वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी केली. कांय हेर राज्या प्रमाण गोंय सरकार फुडारात धर्मांतर विरोधात कायदो हाडपाचो विचार करता. तशेंच गोंयांत आतंकवादी संघटनांक तेंको दिवपी संघटना सापडत जाल्यार ताचेर कडक कारवाय करतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. रस्त्यावेल्या भटक्या कुत्र्यांचो आनी गोरवांचो प्रस्न सतायता. हाचो फटको गोंयच्या पर्यटनाचेर बसता. कारण पर्यटक भियेतात. हाचेर सरकारान उपाय काडून कारवाय करपाचे निर्देश पशुपालन खात्याक दिवचे अशें आमदार मायकल लोबो हांणी मागणी केली. एनिमल हजबंड्रीन खुबश्यो वस्तू म्हाका दिसता जाग्यार घालपाची गरज आहा. जो स्ट्रे डॉग मिनेस जाल्लो आहा, जे बिचाचेर कुत्रे वाडलेले आहा, म्हणजे डॉग पॉप्युलेशन हॅज जस्ट इन्क्रीज 10 folds. हेचेर म्हाका दिसता वी नीड टू ब्रिंग अ सोल्युशन टू दिस प्रॉब्लेम. that all those stray dogs जे मल्टिप्लाय जायता ते बॉर्न जायना जाल्यार बरे ट्युरिस्ट येवचे ना, ते भियेता. आणि जे गुड ट्युरिस्ट येता 5 दिसांक रावपाक ते दुसऱ्या दिसा पॅकअप करता. एनिमल हजबंड्रीचे अनेक प्रॉब्लेम आहा. स्ट्रे कॅटल, जितके स्ट्रे कॅटल रोडाचेर पडून एक्सिडंट जायता तांकां कोणूच पळयना. पावसाक लागून घसघश्यांनी न्हंयो तशेंच खणींचेर भरिल्ल्या खनकांनी उदक भरलां. ह्या फाटभुंयेर दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्नाक्लिटस हांणी अशा वाठारांत प्रवेश करप्या आड खर कारवाय करपाचे आनी खासा म्हळ्यार शेनवारा आयतारा गस्त वाडोवपाचे आदेश पुलीस आनी तलाठ्यांक दिल्यात. कोंकण रेल्वेन पयलेच फावट सांगलां की ते महाराष्ट्रांतल्या कोलाड आनी गोंयांतल्या वेर्णा मजगती खाजगी गाडयां खातीर विशेष रोल ऑन रोल म्हळ्यार रो ट्रेन सेवा 23 ऑगस्ट ते 11 सप्टेंबर मजगती चलयतले. बुकींग कालसावन सुरू जालां आनी 13 ऑगस्ट मेरेन करूं येता. डॉ. BC रॉय चलयांच्या कनिश्ठ राष्ट्रीय फुटबॉल सर्तीत गोंयचो तेलंगणा आडचो खेळ गोल 0 बरोबरीत सोंपलो. दुसरो खेळ 22 जुलयाक जातलो. पणजे वेळीचाळीस नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 26.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 24 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यात फुडल्या कांय दिसांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.